एक्चुअली 2 वर्सां पयलीं सुरवात जावंक जाय आशिल्ली. आमी एक टुरिझम डिपार्टमेंटाचेर टिटो प्रोजेक्ट जो घेतिल्लो, म्हळ्यार हो सगळो सकयल्या बाजाराचो टिटो डिवेलप करतले आनी ताचे बरोबर राम मंदिर आनी राम बाबाचें साल, कित्याक स्वामी विवेकानंद आयिल्लो म्हणून तशें सगळें आमचें तें एक प्रोजेक्ट आशिल्लो. सकयल्या बाजारांत NOC मेळना, म्हळ्यार कोमुनिदाद, इगर्ज, टॅनंट हांचे भितर म्हळ्यार सारकें एक बसप आनी सेटलमेंट जायना, NOC मेळना, काम तें तशेंच उरना आनी ताचे खातीर तें काम बेगीन सुरवात जावंक पावलें ना. आतां आमी तें काम तशेंच सोडून हें काम हातान घेतात आनी हें काम चवथीचे पयलीं जातलें. 1 कोटी रुपया आमी हांगा मोडटले, बरें मोडटले. कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कमिशन कोणें घेवना, सो कोणाक खंय अशें कितें दिवपाचें एडजस्टमेंट कांय ना. काम बरें जातलें, क्लास 1 जातलें. तुमी म्हाजो इंट्रस्ट घेयात. हें राम मंदीर त्या राम मंदिरा भशेन न्ही. हें तुमी बोल्सान हात घालून राम मंदीर केल्लें, तें राम मंदीर येदें व्हडलें जालें. पूण आतां जें आयकूंक येता ते हिंदू आस्थाचेर एक हमलो कसो जाल्लो आहा. म्हळ्यार थंय भावार्थ आसा, थंय मुंह में राम बगल में शुरी म्हणटात, ताजे बरोबर पोटलोय आहा, म्हळ्यार तो भरुनूय व्हरता. देवळाक लुटप हें आमच्या देशांत दिसपाक लागलां. हें वायट, हें असलें हातान जावचें ना. शेट समाज म्हळ्यार दैवज्ञ ब्राह्मण समाज हो आमच्या फातोर्डा मतदारसंघ, फातोर्डा आनी मडगांवच्या मतदारसंघात एक व्हडलो घटक, ते एक वेल्थ क्रिएटर्स आनी ताचे खातीर समाजान एक इम्पॉर्टंट घटक. आज आमकां आयकूंक येता की जेन्ना होर्मुझ स्ट्रेट ब्लॉक जाली, इराण आनी इस्रायलाचें वॉर जालें, तेन्ना आमच्या प्रधानमंत्र्यान सांगलें की भांगर घेवं नाकात म्हणून. हे दिस आर रॉंग सिग्नल्स बीन गिवन. आज भांगराचो रेट जो पडटा तो असोच ब्लायंड फेथी खातीर अंध भक्त आहात, ते एक्चुअली भांगर पडपाची गरजूच ना. असले हातून एक्चुअली भांगर वाडूंक जाय न्ही, कायले इकॉनॉमीक ट्रेंड तसो आसूंक जाय. पूण हांगा भलतेंच जाता कित्याक अंध भक्त चड जाल्या. हे अंध भक्त आमकां गरज ना. गोंयांत आमी सगळे विचार करपी लोक, आमी हुशार लोक आनी तुमचो समाज हुशार सुसंस्कृत समाज जो गोंयांत दिशा दाखोवपी. आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात सगळ्या समाजांचे कामां करप हें आमचें कर्तव्य आमकां दिसता. तातूंत ह्या समाजान जें इतलें केलां पूण तांचे खातीर सरकारान केल्लें म्हणलें दिश्टी पडना. मेजर इशू म्हळ्यार जो पयलीं आमी एक जो भांगर कोणाकडच्यान घेता ताका चोर कसो ट्रीट करता पुलीस, हें दुसरे कडेन जायना, हें फक्त गोंयांत जाता. हें हांवें एकदां एसेंब्लीन काडिल्लें, ताजें मागीर तें करता आमी घेतलें वचून जावंक ना. तो गोंयचे सगळे समाजाक न्याय मेळूंक जाय जाल्यार खरो गोंयचो सरकार तो. तशें करपा खातीर तांची जी एक्सपेक्टेशन आसा, हें देवूळ तांणी बांदलां, एक हेरिटेज प्रिसिंक्ट कसो जाता, आबादपर्या रोड सामको असो ग्लोरियस हिस्ट्री आशिल्लो रस्तो, थंय काम सुरवात करता. आमी बरें काम करतले. चवथीचे पयलीं हें काम कंप्लीट जातलें. ह्या खेपे चवथ आमी ह्या नव्या परिसरांत करून पावतले. हें हांव गौरव दुबळ्या कडेन मागता, इंट्रस्ट घे, तुवें बी मातसो इंट्रस्ट घे. नवी पिळगी जी आहा तांणी इंट्रस्ट घेवप गरजेचो, नाजाल्यार आमचे फुडले जनरेशनाक आमकां जो इतिहास आहा आनी आमची संस्कृती आहा ती उरची ना. ही दवरप हें आमचें कर्तव्य जाता. आनी जें कितें जाणट्यांनी आमचें केलां तें जपून तें फुडें व्हरप हें गरजेचें. तें करतले आमच्या समाजाचे यंगस्टर. चड खूब जाण आमचे आमीक आहा, तांकां विचारूनय हें केल्लें. आनी आतां पसून जर तुमकां कितेंय चेंजीस जाय जाल्यार ह्यो सगळ्यो चेंजीस करूंक जाता. आमी वी आर ओपन टू ऑल सजेशन. आमचो हातूंत कसलोच म्हळ्यार सेल्फीश इंट्रस्ट हातूंत कांय ना, पॉलिटिकल इंट्रस्टूय ना. पूण आमचें एक काम आमचें कर्तव्य अशें आमकां दिसता आनी तें आमी करतले. आनी हातूंत तुमचें सगळ्यांचें सहकार्य आसचें आनी काम बरे भशेन जावचें आनी टायम बाउंड जावचें हें म्हजें एक्सपेक्टेशन आहा. राम मंदिराचे ध्रुवीकरण करपाचें आज बाब विजय सरकार आनी हातान घेतला. खरोखर ताका धन्यवाद दिवपाचो. आज आमच्या समाजाक एक शेड बांदून दिवपाची मदत केली. भरपूर पयलीं ताणें सांगिल्लें. त्या वेळार हांव मातसो बरो ना जालो तेन्ना मातशें कॉन्टेक्ट मागीर हें जालें, हेळना.
आज त्याचा योग आयला. आज विजय बाबान हे सुशोभीकरण करपाचें काम हातांत घेतलां. खरोखर ताका फातोर्डा हे सुंदर शहर करपाचें तेची इच्छा आसा आनी ती इच्छा तेगे पूर्ण जावची अशें हांव ताका लागून दिसता. हें काम बरे भशेन काम मंडपाचें काम हें आज अंदू आमकां गणपती आनी राम जल्म हें सगळें काम ह्या मंडपांतल्यान चालू जातलें अशें हांव आशा करतां. आनी हें पयलीं काम फातोर्डे लोकां खातीर जें विजय बाबान हातां घेतलां तें तांकां आरोग्य आनी शक्ती ही ताका मेळची अशें हांव श्री रामा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. Vijay Bab for taking this beautification of the Ram Mandir. आम्ही खूपशे प्रोजेक्ट पळयल्यात. विजय बाबान फातोर्डा कशें चेंज केलां हें आमकां सावथ गोवान अशें डेव्हलपमेंट केन्ना पळोवपाक येवना आनी आमकां खात्री आसा की विजय बाब जे हांगा प्रोग्राम घेतला आबाद पर्यटनाचे राम मंदिराचो होय असोच ब्युटिफिकेशन करून सामकें नंबर 1 करून दितलो आमकां. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.